कॉन्फरन्स जी आसा आनी त्याचबरोबर वॉलीबॉल मळाचेर ज्यांनी बरे असे खेळगडे म्हणून नामना प्राप्त केले, म्हज्या फाटल्यान सगळे बशिल्ले सगळे वॉलीबॉल प्लेयर्स म्हजे बाजूक आसात, आमचे आशू नायक जे वी फॉर विलींग असो तरेचो एक गोंयान भितर एक कॉन्सेप्ट घेवन मुखार येवपाचे आमी ठरलेले आसात की नॅशनल लेवलाचेर वॉलीबॉल टुर्नामेंट हो टुर्नामेंट 27, 28, 29 आनी 30 हे चार दीस आमचे वेलींग जे जंक्शन जे आसात जो आमी नवो ग्राउंडाचो एक बांदिल्लो आसा ताका स्टेप्स आनी जे वर्ड जे आसा थंय आमी करपाचो ठरलेलो आसा. आतां आमी म्हणल्यार नॅशनल लेवला वयलो टुर्नामेंट, ह्या टुर्नामेंटाक मिनिमम 6 टिमी ज्यो आसात तांकां आमी इनवायट करतले किंवां तेजे पार्टिसिपेट जावपाक शकता फस्ट कम फस्ट बेजीस. ज्या टिमीक 3 तुमी नॅशनल प्लेयर घेवपाक शकता आनी 3 जे प्लेयर जे आसात ते गोवन प्लेयर आसपाक जाय अशे तरेचे एक कंपल्शन आसा. उद्देश इतलोच आसा की बरे खेळगडे नॅशनल लेवलावेलचे प्लेयरांचो खेळ आमचे ह्या गोंयचे जे वॉलीबॉल जे प्लेयर जे आसात तेंच्यांनी पळयचो, कारण आमचे गोंयचे आनी खास करून म्हणजे फोंडा महालातले बरेचशे वॉलीबॉल प्लेयर्स आमचे नॅशनल लेवलाचेर सुद्दां पाविल्ले आसात, नॅशनल टिमीक सुद्दां पार्टिसिपेट जाल्ले आसात आनी तातूंतल्यानूच. सो ह्या वॉलीबॉलाक एक भरारे दिवपा खातीरूच आज वी फॉर विलींगच्या माध्यमांतल्यान आमी हो टुर्नामेंट ऑर्गनायज करपाचो ठरलेलो आसा. वो स्टँड आमी वुडन जो स्टँड जो आसा ऑलमोस्ट द सिटींग कॅपेसिटी वील बी 1500 म्हणजे स्टँडाचेरूच आमी 1500 प्लस आमी जो ऑलरेडी स्ट्रक्चर जो उबे केल्ले आसात म्हणजे आमी स्टेप्स बांदिल्ले आसात बाकी सगळे तो ग्राउंड आमी केल्लो आसात ऑलमोस्ट जवळ जवळ 3000 लोकांची सिटींग कॅपेसिटी. तातूंत भितर गर्ल्सां खातीर स्पेशल स्टँड आसतलो, बॉयसां खातीर स्पेशल स्टँड आसतलो आनी त्या दृश्टिकोनांतल्यान 6 टिमी ज्यो येतल्यो तितूंतच्यान 4 टिमी ज्यो येतल्यो त्यो लीग सिस्टमा प्रमाणे आमी खेळयतले आनी 4 टिमीक आमी सेमी फायनली काडून नंतर फायनल तेजी बरोबर 30 तारखेक जातली सांजेचे 8 वरांचेर. प्रत्येक मॅच जी आसा ती प्रोफेशनल वी आमी खेळोवपाचे ठरयल्ले आसात. ह्या टुर्नामेंटाक पयलें जे कॅश प्रायज जें आसतलें तें 1,00,000 रुपया आसात, दुसरें प्रायज जें आसा तें 50,000 रुपया आसात, तिसरें प्रायज आसा तें 30,000 रुपयांचें आसतलें, चवथें प्रायज जें आसा तें 20,000 रुपयांचें आसतलें, प्लेयर ऑफ द टुर्नामेंट म्हणून 15,000 रुपयांचें बक्षीस आसा, बेस्ट स्मॅशर, बेस्ट लिफ्टर, बेस्ट डिफेंडर आनी मॅन ऑफ द मॅच प्रत्येक मॅचीक मॅन हांकां 3,000 रुपयांची आनी मॅन ऑफ द मॅच प्रत्येक मॅचीक 2,000 रुपयांची अशी हँडसम अशी आमी बक्षिसां दवरलेलीं आसात. तुमकां सगळ्यांक गोंयचे सगळे वॉलीबॉल लवर्स स्पॅक्टेटरांक परत एकदां आपोवणें आनी तुमी 27 ते 30 तारखेक तुमचो एक खेळा मळाचेर एक एक्सायटींग मॅचीस पळोवपा खातीर तुमी आपली डायरी मार्क करून दवरचे अशें एक वी फॉर विलींगच्या वतीन तुमकां सगळ्यांक एक कळोवणें आनी आपोवणें.